a young man. एक तरणाटो भुरगो आसलो. He was flipping through the TV. तो टीव्हीची चॅनल चेंज करीत आसलेलो. He was going through rejection. तो नाकारपणांतून पासर जातालो. And I think he was thinking of suicide. He was thinking of committing suicide. तो जीव दिवपा विशीं चिंत्तालो. And as he was flipping the TV, आनी जसो तो टीव्ही चॅनल चेंज करीत आसलेलो, our program came. आमचो प्रोग्राम येयलो त्या वेळार. And as he was listening to the teaching, आनी जसो तो शिकवणीक आयकूंक लागलो, he began to feel, yes, what this brother, that means what I was preaching is right. तेका अशें दिसून लागलें, हांव ब्रदर कितें शिकयता तें सारकें. And he felt God touch him. आनी देवाचो अनुभव घेतलो तेणेन. But then he told God, पूण मागीर तेणें देवाक सांगलें, if you really love me, तूं तर खरेंच म्हाजो मोग करता, this brother has to take my name now. ह्या ब्रदरान तर म्हाजें नांव घेवंक जाय. हांव टीव्हीचेर आता, हांव टीव्हीचेर आहा, हो घरा बसून पळयता. And he says, tell this brother to take my name now. आनी तेणें म्हणलें, ह्या ब्रदराक तूं सांग की म्हाजें नांव घे म्हणून. And it's immediately when he said that, आनी जशें तेणें म्हटलें तें, I took his name. रोखडेंच हांवें तेचें नांव घेतलें. And he gave his life to आनी तेणें Jesus. आपलें जिवीत जेजूक समर्पिलें. From that day, ह्या दिसा we उपरांत see his life blessed, तेणें पयल्याच तेजें जिवीत आशिर्वादीत जालेलें, changed. बदललेलें. What an amazing testimony. कितले अच्छाची गोय A कितें. young man who was going to commit suicide एक तरणाटो भुरगो जो जीव दिवपाचो आसलेलो, just through watching our teaching आमची शिकून पळोवन brought so much of change. बदलो पाडलें न्ही कितलें. I want to speak today from Proverbs chapter 17. आयज आमी या प्रोवर्ब्सान 17व्या विस्वरान, An amazing scripture that I read yesterday night. काल रातीची उजवाच्या आयकून वाचली. We all want good returns, right? When you put money somewhere, you want a return. जेन्ना आमी पयशे घालता आमकां जाय न्हय परते. कोण आसा जो पयशे कसले इन्व्हेस्टमेंटान घालता या बँक डिपॉझिटान घालता आनी तुका रिटर्न्स नाका आनी बट जाल्यार उपात्ता. कोण आहा? Anybody here? If you are here, please come meet me. When we put our money into any investments, we want returns. जेन्ना आमी म्हणजे इन्व्हेस्टमेंटान पयशे घालता आमी पळयता न्हय जोडपाक तितूनसान. 10 रुपया घातल्यार 15 रुपया तरी जाय. Something we want. आमकां कितें पूण जाय. If not that, at least our 10 रुपया. ते 9 रुपया नाका, 10 रुपया. ते न्हू जाय जे 10 रुपया घातलेले ते पूण जाय. 9 But we रुपया want returns. पूण आमकां जाय न्हू तो फायदो. And if you get good returns, आनी बरो फायदो मेळल्यार that if you get, like if you put 1 lakh and तुका 100 crore मेळले जाल्यार तुजे पिडगेचे बेसांव मेळले. Am I right? Today I'm going to speak about when you invest rightly, not your money. I'm not talking about money today. When you invest your life rightly, when you do things rightly before the kingdom of God, how you can get great returns for you and your household. आयज इन्व्हेस्टमेंटा विशीं उलोवपाचो पूण पयशाच्या विशीं न्हय, पूण तुजी जिवीत जेन्ना तूं खरेंचपणान इन्व्हेस्ट करता देवाच्या राजवटीन केन्ना तूं पळयतलो कसो तुजो आनी तुजो घराबो बदलतलो. Many of us today खुबशीं जाणां आयज आमी in the world संवसारान are suffering. आमी सोंसता. One of the एक reasons कारण आसा तेचें is because their ancestors have investments into their life or into the world which have been bad. कित्याक तेंच्या पुर्वजांनी जे इन्व्हेस्टमेंट केलेलें जाय तें तेंच्या जिवितान ना जाल्यार संवसारान खूब वायट आसलेलें. Now you brother, कितें investment सांगता? Let's go to the Bible. 17 Proverbs 17 verse 13. It says, if anyone returns evil for good, evil will not depart from his house. पूण बरें कितें करता तेका वायट दिता जाल्यार केन्ना दुश्ट आसा तें फाट सोडची ना तेचें. I like the Living Bible. Living The Bible. version Living Bible. It says, if you repay evil for good, a curse is upon your home. तुमी तर बरें वायट फारीक करीत जाल्यार एक शिराप आसतलो तुमचेर. Many times I have preached how curses come into your life. खूब फावटी प्रचार केलो असो कशे शिराप येता आमच्या जिवितान. Curses come through idolatry. मुर्ती पुजना वरवीं शिराप येता. Curses come through disobedience of the word of God. देवाचे उतर पाणी नासतना रावन करून शिराप Curses येता. come when somebody does witchcraft over you. जेणे कोण गाडेपण करता तेन्ना शिराप येता तुजेर. Curses come if your ancestors were in witchcraft. तुजे पूर्वज तर गाडेपण आसत जाल्यार शिराप येता. But I'm going to teach you how another area, how curses can come into your life. तर आयज आमी आनी एक जागो पळोवया आनी शिकोवपाचो आसा कसो आनी एक भाशेन शिराप येवंक शकता तुज्या जिवितान. If you repay तुमी तर कोणाक फारीक करीत ना परते दीत. evil दुष्ट for good, जे तेणे बरें केलेलें आसा तेका लागून a curse is going to come over your house. शिराप येतलो तुज्या घराब्याचेर. When I say house, means from you
and the generations to come. जेन्ना हांव म्हणटा घोराबो म्हटल्यार तूं आनी तुजी ज्यो पिळग्यो येवपाच्यो आसा तेंचेर. When you repay evil for good that somebody has done for you, जेन्ना कोणी कितें बरें केलेलें आसा आनी तूं तेका वायट करता, you know, these are the common things that happen. ह्यो सादारण वस्ती ज्यो घडटा. It's like you help somebody with a good job. तूं कोणाक आदार दिता एक बरें काम दिवन, Okay, you keep them to work with you maybe. तूं कामाक दवरता जायत तुजे सांगाता And they were in a lot of problems and you helped them. आनी तूं ती खूब त्रासान आसा आनी तूं तिंका आदार दिता. And after some years you realize that they are now, you helped them, but now they are only robbing you. आनी थोड्या वर्सां उपरांत तुका कळोन येता की तुवें तिंका आदार दिलो पूण आतां ते तुकाच चोरता. It's happening right in the world today. घडटा न्हय हे संवसारान. Then it's like when you start a business. तूं तो धंदो कमीच करता आणि तुका दिसता अरे तो चुच्चुरो काय बरो मनीस आपली जिवीत इबाड करता, पयशे ना तेजे बॉल्सान, चल हांव तेका हेल्प करता, म्हाजे धंद्यान तेका हांव काम दिता आनी आय विल गिव हिम वॉट एवर आय कॅन गिव हिम, बट आय विल हेल्प हिम. And then everything goes well and suddenly this man takes over your business. आनी अकस्मात हो मनीस आसा तुजो धंदोच घेवन वयता. हेल्प करतालो मरे तेका हांव, म्हाजेच पोटाचेर तेणें फॉंट मारलें. It's happening in the world today, am I right? अशें घडटा न्हय It's संवसारान. happening. घडटा हें. Maybe you have not done it, but if your ancestors have done it, it's going to affect you. जायत तुवें करूंक ना तें पूण तुज्या पुर्वजांनी केलें आसा तुजेरूय प्रभाव पडटलो. जोरी तर आमच्या पुर्वजांनी कोणाचो फायदो घेतला, आमी बरेपण करूंक सोदताले आनी तेणी बरेपणाचो फायदो घेतलो आनी पोटाचेरूच फॉट मारले and begin to misuse the good that was done. आनी वायट उपेग करूंक लागले जें बरें केलेलें तेणी. Now if such things have happened in your household, आनी अश्यो वस्तू घडलेल्यो आसा तुज्या घराब्यान, if such things have happened in your life, असल्यो वस्तू घडलेल्यो आसा तुज्या जिवितान, and instead of returning good for good, you have given evil for good, आनी बऱ्याक बरें दिवच्याक तुमी वायट दिलेलें आसा तर बऱ्याक. the Bible says a curse is going to be upon your house. बायबल म्हणटा की शिराप आसता तुज्या घराब्याचेर. Sometimes it's like this, कोणे आमकां घर नासलें, कोण नासलो पोसपाक आनी आमकां कोणें घर दिलें रावपाक, आनी मागीर गोंयान घर दिलें रावपाक, मागीर ल्हान घर दिलें तें बरें आहा, मागीर घरूच आमच्या नांवान करतात. आनी देन मागीर कितें वायट आहा तर आतां कायदे प्रमाणें घर म्हाजें जालें, 40 वर्सां 50 वर्सां कायदे प्रमाण. बट द बायबल, अकॉर्डिंग टू द बायबल, इट इज वेरी क्लियर, यू डू नॉट रिपे evil for good that somebody has done for you. तर बायबल आमकां सारकें सांगता की तूं वायट दीक करिनाका जें कोण तुका बरें केलेलें आसा तेका. So you better be careful. तूं शिरूक राव. You need to check your life. तूं तुजें जिवीत You तपासूंक need to जाय. check your ancestral line. तुजे पुर्वजाय तपासूंक जाय. Have you misused somebody's goodness? तुवें कोणाच्या बरेपणाचो फायदो घेतलेलो आसा काय? Sometimes we have good people in the world. केन्ना Some केन्ना people. थोडे लोक बरे आसता संवसारान. आमी संवसारी लोक तेंकां पळोवन म्हणटले लॉले सामकें आं, तेंचो तूं जाणा तेंकां फटोवंक जाता. You can easily cheat them. सामकें लॉले ते, कितेंय म्हणल्यार ते वय म्हणटा. And they are really good heart. Some of them have a good heart to help. आनी थोडे जाणांचो हर्स बरे कायज आसता आदार दिवपाक. And sometimes people begin to misuse such people. आनी केन्ना केन्ना लोक फायदो घेवंक लागता मागीर असल्या लोकांचो. Well, if you have indulged in such things, it's going to be terrible for you and for your household. तुम्ही जर असल्यो वस्ती केलेल्यो आसा जाल्यार खूब वायट आसता तुज्या आनी तुज्या घराब्या पासून तुज्या पिळगे पासत. But the opposite of this scripture, पूण ह्या स्क्रिप्चरच्या आड पळोवंक गेल्यार in पत्ते पळोवंक Proverbs गेल्यार 17 verse 13, the opposite of it, I'm going to say the opposite of it. If anyone returns good for evil, कोण तो बरें दिता दुसऱ्यान वायट केलेलें आसता तेका, okay, good will not depart from his house. बरें पण तेजे घराब्या पाटला करपाचो सोडची This is a Christian ना. principle. क्रिस्तांव नेम जावन आसा. You see, the worldly principle is, you can cheat him. संवसाराचो नेम असो सांगता की तूं नागूंक शकता नागोय तेका. चोरूंक जाता चोर. जाता जाल्यार तेका जे कितें तेजे घरान आहा पासून तें घेवन घरा योस तुज्या. The world system will teach you, if you can misuse, if you can cheat. संवसाराचो शिकयतलो नागोंक जाता फटोवंक जाता फायदो घेवंक जाता घे. Hotelan, sometimes you go to the hotel and when you're checking out of the hotel, tualo galop, there's soap galop, then so zata led no pasun galop. Somebody told me in the hotel, it's him, somebody long back, somebody told me in the hotel, one of the guests, he took out the TV only and went, put it into his bag.
This is happening in the world. अशें जाता संवसारान It's happening. जाता. But our Christian principle, see, we don't follow a worldly principle. आमी संवसाराच्या नेमाचो पाठलाग करिना. You follow a worldly principle where you repay evil for the good that people do for you. A curse is going to haunt you and your generations to come. तू संवसाराच्या नेमाचो पाठलाग करी तू तर वायट दी जे कोणी बरें केलेलें आसा तेका जाल्यार शिरापासून तुजो पाठलाग करता तुजोच न्हय पूण तुजे पिळगेचो लेगीत. And remember, when a curse follows you, it's going to destroy you. आनी उगडास जेन्ना शिरा पाठलाग करता तुका नश्ट करतलो तो. Some people, no matter how much they work or no matter how much they sow or no matter how much they toil, they never see good things. थोडे लोक आसा ते कितलेय काम वारून काम करू कितलेय कश्टान काम करू पूण ते केन्नाच बरेपण पळयना केन्नाच फळ पळयना. Sometimes you say, कितले रितीर केले रे हांवें, कितले मीटिंग केले रे हांवें, कांय जायना थंयचो तुवें गाडी आहा पळय आतां थिंगा वचून. But I want to tell you, if you are in this kind of a situation where you have repaid somebody evil for good, that curse is not going to leave you and the generations to come. हांव तुमकां सांगता तुमी तर असले परिस्थितीन आसा तुमी तर कोणाक वायट केलेलें आसा जेणे तुका बरें केलेलें आसा जाल्यार शिरापासून तो पाठलाग करपाचो बंद जावचें तुजो आनी तुजे पिळगेचोय. But पूण if you are a person, तू तर असलो मनीस लोक तुका कितले वायट करूं तितलेय तूं आनीक बरो जाता तांकां. मीन्स नो मॅटर हाऊ मच इवल पीपल डू फॉर यू, येट यू आर गुड टू देम. कितलेय लोक वायट करू तरी तू तांकां बरोच आसता. This is a Christian principle. हो जावन आसा क्रिस्तांवांनी. For such people, असले लोकां पासत good will never depart from their house. बरेपण केन्नाच सोडची ना तेंचो फाटलाग करपाचो. त्या वेळार तुका दिसत आवय पळय रे तो आमकां चोदता नागोयता आमचें उणेपण जाता. बट ऑलवेज रिमेंबर God's principle that when you do good for somebody who is doing evil to you, good will never depart from you and your generations to come. पूण उगडास तर तू तर बरें करता जो कोण तुका वायट करता तेका लेगीत तेन्ना बरेपण आसा ते केन्नाच तुजो फाटलाग करपाचो बंद जावचें ना तुजोच न्हय पूण तुज्या पिळगेचो लेगीत. This is a Christian हो principle. जावन आसा क्रिस्तांवांनी. In Romans chapter 12, रोमकाराच्या चिठीन 12व्या वेस्परान verse 9. Let love be without hypocrisy. Above what is evil, cling to what is good. So he says, let love be genuine. तुमच्या मोग खरो आसुनी Hate what is evil. द्वेष करत जे कितें दुष्ट आसा Hold fast to what is good. आनी चिटकून राव जे कितें बरें आसा What is good, hold on to that. जे कितें बरें आसा तेका घट धरून राव. Then in verse 14, see what he says. चोदाय बीन पळयता कितें म्हणटा. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. It's bless those. If somebody is troubling you, you know what the word bless means? Speak good of them. जे उतर आशीर्वाद आसा ते म्हणल्यार बरें उलय तेंच्या विशीं. Can you imagine that? कोण तुका पिडापीट कोत्ता, कोण तुका सतायता, कोण तुका चावयता आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें बेसावनी म्हणल्यार बरें उलय तेंचें. कितें बरें उलय. Is it easy? सोंपें काय? Every time you look at that person, you'll say, when you are in a problem, you can never speak good. But biblically, according to the Bible, no matter how evil people behave with you, you've got to speak good. Bless. जेन्ना आमी त्रासान आसता केन्नाच बरें भायर सरचें ना पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे जेन्ना आमी त्रासान आसता कोण तुका वायट करता लेगीत तूं आशीर्वाद घाल बेसांव घाल बरें उलय. A lady came for prayer in Panjim today. पणजे आयज एक स्त्री येयली मागण्या पासत. And she said, Ingasan, Ingasan, maka tras zata, brother. And I had केन्ना son. I thought maybe 4-5 days. She said, 6 म्हयने जाले. अरे 6 म्हयने ती मिटिंगेक येता आतां अजून बरें जावंक ना म्हणल्यार फटाकपाचें न्हू. So I said, 6 months you've been suffering. Yes, brother, from year to year. Okay. I said, okay. कोणाचे रागा राहतो, कोणाक तू शीण कोत्ता, किणी वायट उलयता. रावली आनी भितर हांसोंक लागले म्हणल्यार कन्फर्म जालें. She is speaking something negative of someone. So I said, close your eyes and start blessing your enemies. सांग देवा तेंचेर बेसांव घाल, तेंकां तेंचे जिवीत फडादीक कर, तेंचे बरेपण येवंक दी. स्टार्ट ब्लेसिंग देम. She said that. म्हणजे तिने तशें बेसांव घातलें. Then I told आता तपास. And then when she checked, she said, गेले 6 महिन्याचे गेले. You see, when somebody is troubling you or persecuting you or speaking evil of you, जेणे कोण तुका दुमार करता त्रास करता सतायता start speaking good of them. तूं तेंचे बरें उलोवंक लाग. Bless them. बेसांव You know घाल. how you can overcome the spirit of witchcraft? तुमी तेन्ना गाडीपणाच्या आत्म्याचेर कशी जैत घेवंक शकता. केदोय व्हडलो 4 गाडी जावं तो.
Now how you can overcome it? तुम्ही कशी जग घेवंक शकता? Speak good. बरें उलयात. Don't speak, हांवे लिंबू डोयलो रे तेणे जालें आतां त्रास येयले म्हाजे काय बरो रे लिंबू दिले म्हाका मसाल्याक मटनाचे आतां लिंबू घालून काय बरें थँक्यू गॉड ब्लेस यू. You can think other way. Can you not think the other way? Why do we think the negative way? बरी भाशेन चिंतूंक जाता पूण कित्याक आमी वायट भाशेन चिंतता? When you know somebody is troubling you, जेन्ना तूं जाण कोण तुका सतायता म्हणून, somebody who's putting problems towards you, कोण कोणी त्रास करता तुका, instead of getting bitter with them, start blessing them. Speak good about them. तूं तेंचेर कोर जावशी ना, वायट उलोवशाक बरें उलोवंक लाग Because तेंचेर. when you speak good about others, good will only come to you. कित्याक जेन्ना तूं बरें उलयता दुसऱ्याचें बरेंपणूच तुजेर येतलें. जे तू बी रोयता तेच बी तुका परत मेवतलें. तेजीच फळां तुका परत मेवतलें. तो जे बी तूं दुसऱ्याच्या जिवितान उडयतात ती फळां तूं खातलो. You are going to eat those fruits. तीच फळ खातलो. So no matter how much people are persecuting you, speak good of them. तो लोक कितलोय तुमार करू, कितलोय त्रास करू, तुका बरेंच उलय तूं तेंचेर. तुजी सून या सासूमाय तुका त्रास दिता, वचोन तुजे मांयक या तुजे पुताक वचोन सांग. सून मांयक सांगतली, सासूमाय पुताक सांगतली. तर वचोन तेंकां सांग नाका काय कसले हाडला रे. डोंट ग्रम्बल. कीप सेइंग नो, भांगार हाडला तुवें, भांगार सामकें बेस्ट. असले केन्नाच मेवपाना. When you start speaking good, good will happen. जेन्ना तूं बरें उलोवंक लागता बरेंच जातलें. Don't grumble. गुंजो नाका. Don't sow a negative word. वायट उतर रोय नाका. Don't complain. शिणो नाका. Because that's what you will get back in return. कित्याक तेच तुका परते फळ मेवतलें. So in Romans 12 verse 14 he says, bless those who persecute you. तर 12व्या विसरून पोंगेल लोकांची चिठ्ठी आशीर्वाद करून ना बरें उलय जो कोण तुका दुमाळ करता. And then he says, further bless and do not curse. Do not curse. बेसांव घाल आनी श्राप घाल नाका. In verse 17 he says, Repay no one evil for evil. Have regard for good things in the sight of all men. okay, he says, repay no one evil for evil. कोणे तुका थापट मारले परत थापट मार नाका. राग जाताच भितर. घरा वचोन देवाक सांग. Talk to God about it. Don't repay evil for evil. देवा कडेन उलय त्या विशीं वायटाक वायट दिनाका. In the end, actually, he says, in verse 19, he says, vengeance is God's. God will fight your battle. You don't fight it. The only way you need to fight is speak good. 19 वरून अशें म्हटलेलें आसा की द्वेष जावन आसा देवाचो, देव तुजेर झुजो करतलो. बरें उलय तेच्या विशीं. आमी एक चूक करता, जायते फावटी एक व्हडली चूक करता. आमकां बरे मिनिस्टर जाय. No, we want all the good people in the government. पूण आमी जेन्ना तेंचे विशीं उलयतात चोर हुंयचे, नागोपी हुंयचे, भिकारी हुंयचे, we talk words and that's what we are getting. आमी तसली उतरां उलयता आनी तेच मेवता आमकां. We need to start blessing them. आमी बेसांव घालूंक We जाय need to तेंचेर. start speaking good about them. आमी बरें उलोवंक जाय We need तेंचे to विशीं. start saying God prosper आमी them. म्हणूंक जाय देवा फळां दिको तेंकां. Let them know you, God. ती तुका वळखोनी देवा. As you begin to sow good words, you will begin to see the fruits of it. दुसरी बरी उतरां रोवंक लागता तुमी तेची फळां पळयतली. When you go back into Romans 12 verse 20, Therefore, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him a drink. For in so doing, you will heap coals of fire on his head. can you imagine that? तुझो दुश्मन भुकेलो हा जाल्यार तूं कितें करतलें? आवय फावो तेका. Don't we say that? Come on. Let's be truthful. पळय वायट कोत्ता न्हू फावो तेका आतां. तेजे जे कितें तेणें रोयलां तें तेका आतां भोगता. तेंच तो भोगता. जायते फावटी आमी प्रेयर पासून करतना न्हू, even when we say bless your enemies, we pray like this, देवा तांकां बोगोस तेंचेर बेसांव घाल, ताका दाखोवन दी तो कितें वायट कोत्ता चोय तो. That's not blessing, Baba. बेसांव घालप न्हय. That's not blessing. When you want to bless them, you say, you don't talk negative about them. You talk God, prosper them, guide them, bless them, lead them, teach them. That's it. जेन्ना बेसांव घालता तेन्ना तुवें म्हणूंक जाय देवा बेसांव घाल तेंची, तिंकां आशिर्वाद दिको, तिंकां तेंचे बरें उलोवंक जाय, दिशा दाखय देवा तिंकां. And sometimes, आमी जायते फावटी अशें म्हणटा, बेसांव, let them be blessed. बेसांव पडो तुजेर. ताका बेसांव म्हणना बाबा, अशें करो म्हणना, शिराप पडो. एक्चुअली इन अनदर वर्ड यू सेइंग शिराप पडो तुजेर. पूण तूं बेसांवाचें उतर घालता. You get what I'm trying to say? Never
put evil for evil, केन्नाच वायटाक वायट नाकात nor evil for good. आनी बऱ्याकूय वायट नाकात. Always be good, no matter whether it's evil or good, तूं बरें दी, वायट आसूं ना बरें आसूं. so that in your household you will see good की days. तुज्या घराब्यान तूं बरें दीस पळोवपाक. Then in verse 21 he says, 21 वचन तो म्हणटा Romans 12 verse 21, Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. overcome evil with good. जैतिवंत वायटाचेर बरेपणान. So in verse 20, if your enemy is hungry, feed him. If he's thirsty, give him something to drink. तो विसाय म्हटलेलें आसा तुजो दुस्मान तर भुकेलो आसा तेका खावपाक दिना जाल्यार ठाणेलो आसा उदक दी पिवपाक. That means a true Christian म्हणल्यार एक खरो क्रिस्तांव will not rejoice at somebody else's suffering. कोण सोंसताना कोण गोश्टान आसा तेन्ना खुशाल बरं आनंद बरं जावची ना. फॉरो क्रिस्तांव जोरी तर तेजो शेजान जो तेजो बाट हाल्ला, that neighbor who's eaten your property, a true Christian, when he sees him suffering, will not be happy about it. तुजे शेजान तर तुजे बाट हाल्ला जाल्यार तूं तो सोंसताना तो गोश्टान आसा जाल्यार एक खरो क्रिस्तांव केन्ना आनंद बरं आसची ना ते A true विशीं. Christian will say, what can I do to bless him? एक खरो क्रिस्तांव म्हणटा कितें काय हांव करूंक शकता तेजेर बेसांव घालपाक. Because जायते फावटी आमचे जिवितान दुस्पट जातात. There's problems that happen with our neighbors, in our family, but a true Christian will never rejoice at somebody else's suffering. एक खरो क्रिस्तांव आसा केन्ना दुसरो कोण सोंसताना गोश्टान आसा तेन्ना आनंद बरी ना खुशाल बरी आसची ना. On the contrary, we will want to see where we can bless the other. तेच्या आड पळोवंक गेल्यार आमी पळयतलो की कशें आमी बेसांव घालूंक शकता, आशिर्वाद घालूंक शकता. On the contrary, we will want to see where we can help them. तेच्या आड पळोवंक गेल्यार आमी सोदतली सुवेक सोदतली कशें आमी आदार दिवंक शकता तेंकां. The greatest investment you can do in your life सगळ्याकून व्हडलें इन्वेस्टमेंट जे तूं करूंक शकता तुज्या जिवितान is doing good for another. जावन आसा बरेंपण करप दुसऱ्याक, Is doing good for another. दुसऱ्याक बरें करप. Not doing good to see तुका फायदो मागीर कितें मेळटलें तें पडप न्हय. जायते फावटी संवसारान आतां आमी कोणाक कितें बरेंपण दिवंक सोदता जाल्यार संवसारान ना, क्रिस्तांवान जिवितान जावंक उपकारना, पूण संवसारान आमी कोणाक कितें बरेंपण दिवंक सोदता जाल्यार बरेंपण कोत्तात, पूण पळयतात मागीर कितें फायदो मेळोंक शकता चोय तें. We see what we can get afterwards. But a Christian principle is simple. The greatest investment you can do for you and for your family is doing good in the world. एक क्रिस्तांव नेम आमकां असो सांगता की सगळ्याच्यान व्हडलें इन्वेस्टमेंट जे तूं करूंक शकता तुज्या आनी तुज्या घराब्या पासत तूं बरें करपाक Is दुसऱ्याक speaking good. बरें उलोवप, Is blessing people. बेसांव घालप Is लोकांचेर, blessing your enemies. बेसांव घालप दुस्मानाचेर. Not letting a negative spirit take over you. एक वायट आत्मा आसा तेका रास करूंक दिवपाचें न्हय But तुजेर, always letting a good heart, a good word come out from you. पूण सदांच एक बरें काज आनी एक बरें उतर भायर काडपाक. मागीर चिंतप येता न्ही, अरे ब्रदर सांगता ब्लेस युअर एनिमीज, ब्लेस देम, पूण ते म्हाका त्रासान घालूंक सोदता न्हू. आनी लूक ब्रदर तूं कितें म्हणटा म्हाजे सुनेक या सासूमायक बेसांव दी, बरें बरें उलय तेंचे कसली ती, तूं नोको ब्रदर, तूं नोको, म्हाजें जिवीत इबाड केलां तेणें, आनी तूं म्हणटा बेसांव दिता. How it's possible? If you open to Proverbs, Psalm 7 verse 15. आनी स्तोत्रान पळोवया 7व्या स्तोत्रान 15 वयर. He made a pit and dug it out and has fallen into the ditch which he made. See, he says, okay, Psalm 7 verse 15. He makes a pit, digging it out, and falls into the hole that he has made. म्हणटा फोणकूल फोणटा तो, पूण तोच पडटा ज्या फोणकूल त्याने केलेले आसा. कोणाक पळयला तुवें फोणकूल काडटा आनी आपुणूच आपल्याकूच पुरयता ना. आमी फोणकूल कित्याक काडटा, दुसऱ्याक घालपाक न्ही. तो बायबला पोरमणे कोणीय तुका फोणकूल काडीत तुका भितर घालपाक जाल्यार बायबला पोरमणे तोच पडटलो ते फोणकुलाक, आमी पडची ना. आमी द मोमेंट यू फॉलो द प्रिंसिपल्स ऑफ गॉड, ज्या वेळी तू देवाच्या नेमाचो पाठलाग करता, whoever digs a pit for you, कोणूय फोणकूल फोणो तुज्या पासत, he is going to fall into it, not you. तोच पडटलो तितून, तू पडची ना. Why? कित्याक? Because you are following the principles of God. कित्याक तू देवाच्या नेमाचो पाठलाग करता. And what is the principle of आनी God? त्याचो नेम कितें सांगता? Bless your enemy. बेसांव घाल Do दुस्मानाचेर. good for all those who are doing evil for you. बरें कर, जे कोण तुका वायट करता तेंकां No लेगीत. matter how much evil they do. कितलेंय ती वायट कर तुका, Do good. तू बरें कर. Because at the end, if they don't change, they are going to fall into a pit. कित्याक शेवटाक ती बदलना जाल्यार तीच फोणकुलान पडटली. You see, God will never let his children be put to shame. देव केन्नाच आपल्या भुरग्यांक लोचीन पडोंक दिवची ना. थोडो वेळ तूं होणकुलान आसत, पूण
देव तुका वयर काडटलोच आनी दुस्मानाक होणकुलान घालतलो. जोझफाची काणी जाणा न्ही. जोझफाक होणकुलान भावांनी घातलेलें ताचें जिवीत इबाड करपाक. पूण जोझफ हूंय पावलो. होणकुलान चड वेळ उरोंक ना तो. उरलो चड ना, थोडो वेळ उरलो. पूण मागीर हूंय पावलो लास्टाक राजा जावपाक पावलो. सेकंड इन कमांड. होणकुलान भाव सोरे होणकुलान हें वसोंक ना भितर. पूण भीक मागपाक कोण पावले? भाव पावले. यू सी काणी कशी पट्टी जाली. You see the whole story changing. सगळी काणीच बदलली. Your attitude will determine where you are going to reach. तुझी वागणूक, तुझो स्वभाव सांगतो तूं हूंय पावपाचो आसा तो. And the attitude that you have is no matter what, I'm going to do good. आनी तुजो स्वभाव असो आसूंक जाय, कितें आसूं हांव बरेंच करतलो. No matter what, I'm going to speak good. कितें आसूं हांव बरेंच उलयतलो. Because I want good in my life and in my family's life. कित्याक म्हाका बरें जाय म्हाज्या जिवितान, म्हाज्या फॅमिलीच्या जिवितान. म्हाका जाय बरेपण म्हाज्या जिवितान आनी जी पिळगी जी येवपाची आसा तांच्या जिवितान. I want good for me and for my household, not a curse. म्हाका जाय बरेपण म्हाजेर आनी म्हाज्या भुरग्याचेर ना जाल्यार पिळगी जेवपाची आसा तेंचेर शिराप न्हय. But if you have done evil for somebody who's done good for you, पूण तुवें तर कितें वायट केलें आसा, जे कोणी तुका बरें केलेलें आसा there तेका is going to be a curse that's going to be destroying you and your family. शिराप आसा तो नश्ट करतो, निसंतान घालतो तुका आनी तुज्या फॅमिलीकूय. You need to check. तुवें तपासूंक Maybe जाय. sometimes we don't know why we are in the problem we are in, केन्ना केन्ना आमी नको कित्याक आमी त्रासान आमी आसा, why we are in the situation that we are in. कित्याक आमी परिस्थितीन आसा जे आमी आसा. कितले मीटिंग केल्यार कांयच जायना. कितले somebody in many years in Panjim, somebody came to me खूप वर्सां पणजी कोणी येयलेली म्हाजी सोशी. and they said, brother, I'm going through so much of sickness. म्हणले ब्रदर हांव खूब पिडेनसान पासर जाता. तोकलेसान पांयांत हांव कितें ना कितें दुयेंस आहा म्हाका. And then I went on to go into their family history. आनी हांव तेच्या फॅमिलीच्या इतिहासान गेलो. मागीर फॅमिलीचे इतिहासान पळोवंक गेल्यार कोणाचे घर चोरून तेंचे घरान रावताली ती. आनी तेंच न्हय, तेंकां 2-3 घरां आसलीं तरी तेंच घर जाय, चोरलेलें घर जाय. कित्याक then when I was counseling them, I told them, see, you all have another house, give that house back to the owner. जेन्ना कावन्सिलींग जालें तेन्ना हांवें तिंका सांगलें पळय तुमचें आनी घर आसा, तुमी जें घर चोरलेलें आसा तें दियात तिंका. दुसऱ्यांचे बाट चोरून आमकां बरेपण मेळचें ना. हांव तुमकांय सांगता जो टीव्हीचेर पळयतात, दुसऱ्यांचे बाट चोरून तुका बरेपण मेळचें ना. जायते फावटी रितीरेक पासून येता लोक, हालेलुया करतात, दुसऱ्यांचे बाट घेवन बसला. even if it is 1 square meter or 1 square feet, if it belongs to somebody, it is somebody else's. You cannot sit with somebody. जायत गोडे बरेपणान दिला जायत गोडे, पूण तुवें तेंच्या बरेपणाचो फायदो घेवंक जायना. तेंचे बरेपणाचो फायदो आमी घेवन घेतल्यार आनी वायट केल्यार तांकां आमचेर शिराप येता. You will get a curse in your life. शिराप येतलो तुज्या जिविताचेर. And that's why if you want to be free from it, आनी ते तुका सुटका जाय तो तितूनसान you need to let go. ते सोडून दिवंक जाय. You need to follow the principle of God. ते देवाच्या नेमाचो पाटला करूंक Do जाय. good for somebody who's done good for you, बरें करात जे कोणी बरें केलें आसा तुका, and do good for somebody who's done evil for you. आनी बरें करात जे कोणी वायट लेगीत केलेलें And आसा if you तुका, have done evil for somebody who's done good to you, आनी ते तर वायट केलेलें आसा जे कोणी तुका बरें केलें आसा तेका ask forgiveness from God. बक्षणे मागा देया करच्या. See where you can compensate once again. पळय परती कशी बरेपण हाडूंक शकता. See how you can restore things once again. पळय कशी तुम्ही परती दिवंक शकता वस्ती त्यो. Show your Christianity. तुझी क्रिस्तावपण Show दाखव. Jesus in your life. जेजूक दाखव तुझ्या जिवितांत. Follow the principles of God, देवाच्या नेमाचो पाटलाग कर. and God will take you to a path of blessings. आनी देव तुका बेसाच्या वाटेर व्हरतलो. जायते फावटी लोक बोंगले घेवन बसल्यात, पूण शांती काय ना तांच्या जिवितान. If it is evil money, if it is come through destroying somebody else, if it is come through taking advantage of somebody else and you've made that money, you are not going to enjoy it. दुसऱ्याचे जिवीत नष्ट करून ना, दुसऱ्याचो फायदो घेवन कोण पयशे जोडलेले आसा जाल्यार तूं तितून खुशाल भरता आसची ना. तुका कोमी आसत, कोंबी न्हू कोमी. You may have less with you, इल्लेशी लेगीत आसा तुजे कडेन, but you have got it done. You have it not because you've cheated somebody, you have not robbed somebody, you have just followed the principle of God. पूण तुवें ते जोडलेले आसा दुसऱ्याचो फायदो घेवन करून न्हय, दुसऱ्याक नागोन करून न्हय, पूण देवाचो नेमाचो पाटलाग करून But that जाल्यार. little that you have, God will make it much. पूण जे इल्लेशी लेगीत आसा देव ते चड करतलो. God will multiply it for you. देव वाडयतलो तो तुज्या God will पासत. prosper it for देव you. तुका फळादीक करतलो.
Follow this principle. ह्या नेमाचो पाठलाग कर. Don't let yourself or your family repay evil for good. तुका ना तुझ्या फॅमिली किती बरें केलें आसा दुसऱ्यान तेका वायट दिवंक लायनाकात. Always remember, सदांच उगडास सुरात. if you do evil for somebody who's done good for you, तू तर वायट कर जे कोण तुका बरें केलें आसा तेका a curse is not going to leave you. शिराप सोडची ना पाठलाग There is करपाचो. somebody I know एका कोणा हांव कोता in the family. फॅमिलीन His sister helped him a lot, तेजी तेका खूब आदार दिलोलो, helped him, खूब आदार दिलोलो, helped him to come up. वयर सरपाक आदार दिलोलो. At the end, he cheated the sister, शेवटाक भयणीकूच तेणें नागयलो. took lots of money from them, खूब पयशे घेतले तेचे कडच्यान. and everything seemed he was prospering. आनी सगळें दिसता हा तो फळादीक जाता गिरेस्त जाता म्हणून. But today, when we look back, पूण आयचे आमी पळयता we see his family life, his life coming in a downward trend. आमी पळयता तेजी जिवीत आनी तेजी फॅमिलीची जिवीत चुकून वयता. You cannot expect good things आमी बरी वस्ती आशेंक शकना. if you've taken advantage of somebody's goodness. जर तर कोणाच्या बरेपणाचो फायदो घेतलेलो आसा जाल्यार If you can think of your family, तुमकां चिंतूंक शकता तुमच्या फॅमिली विशीं. if there's any history in your ancestral line, कसलो इतिहास आसा तो तुजे पूर्वजांचो. if somebody cheated another, कोणी कोणाक नागयलेलो आसा जाल्यार or somebody, maybe your father, grandfather, someone took advantage of somebody else's goodness, जायत गो तुज्या पायन तुज्या शापायन कोणाच्या बरेपणाचो फायदो घेतलेलो आसा. or if you have taken advantage of somebody's goodness, तुवें तर कोणाच्या बरेपणाचो फायदो घेतलेलो आसा जाल्यार bring it before God. देवा मुखार हाडपी. Ask forgiveness बोगसुने from God. माग देवा कडच्यान. And ask God, what should I do now to reconcile? आनी देवा कडेन माग देवा हांवें कितें करपाचें आतां बरेपण And हाडपाक God कोतें. will help you. आनी देव तुका आदार दितलो. Remember one thing, उगडास तर एक वस्त. when you follow the principle of God, जेन्ना देवाच्या नेमाचो पाठलाग करतले you will see the favor of तेन्ना God. देवाचो फावर पळयतली. Let me say it again. परतो सांग When सोदता you follow the principle of जेन्ना God, देवाच्या नेमाचो पाठलाग करता you will see the favor of तेन्ना God. देवाचो फावरूय पळयतली. तूं घेवन बसो नाका दुस्मानाचे, तो कितें करता, तो कितलो जोडटा, तो कितलो फायदो घेता, दुस्मानाचे तूं चिंती नाका. तें काम देवाचें. दुस्मानाचे तुवें इतलेंच चिंतूंक जाय बरे विशीं, बेसांव दिता, तेंचें जिवीत बरेपणान भितर सरोन. देवाचें काम जोडपी घेवपाचें, देवाचें काम तुजी झूज नुसपाचें. It is the work of God to take vengeance, not देवाचें काम yours. ते पेस घेवपाचें तुजें न्हय. And when you follow His principle, जेन्ना तूं तेजो नेमाचो पाठलाग करता good days बरे दीस will follow you. पाठलाग करता तुजो Do good, बरें करात and good will come to you. आनी बरें तुजे चडशें येतलें. Do good, बरेपण करात and good will never leave your house. आनी बरेपण केन्नाच सोडची ना तुमकां Never leave your घराबो. house. केन्नाच सोडची ना Never leave your house. केन्नाच सोडची ना.